गायी ज्यो आसा त्यो गोट्यान कमी आनी रस्त्यार सुबेज अशें सध्या आमकां सगळे कडेन दिसना येता। हेचें नेमकें कारण कितें हें सध्या आमकां तुमी सांगचें। पूण सध्या हांगासरली परिस्थिती अशी जाल्ली आसा की शिवोलच्यान एक 4 व्हिलर आसा ती म्हापसा सायडीक वयताली आनी म्हापसा सायडीक वयताना रस्त्यार कुशीक ज्यो गायी जे पाडे आसले त्यांची धिरी जाल्ल्या कारणान थेट धपको जो आसा हो गाडयेर बसलो आनी गाडी पूर्णपणे डॅमेज जाल्ली आसा। मेन सांगपाचो उद्देश म्हणजे ज्यो अश्यो बेवारसी गायी ज्यो भोंवता रस्त्याचेर तेजेर कितें ना कितें गव्हर्मेंटान हेचेर लक्ष मारचें आनी जे ओनर जे आसा तांकां सक्त कितें तरी फायन जावची अशी हांगासरल्या थळाव्या लोकांची मागणी आसा। आमी जाणून घेवपाचो पूर्णपणे प्रयत्न करूया जे गाडीचे ओनर आसात व त्याच प्रमाणे हांगासर स्पॉटाचेर आमचे शिवोले मान्ना पंचायतीचे पंच मेंबर विलियम फेर्नांदीस ते स्वता हांगासर घटनास्थळी पावलेले आसा। त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की ह्या एक्सिडेंटा बद्दल ते कितें म्हणटात पळय ते। अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले। पळयत राव तुमी इनगो खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे शिवोलच्यान। म्हणजे वयर चडटालो पाडो सायडीचें नांव सायडी घाल पाडो सायडी घाल चड सडनली मत येयलो। मग तुमी खंय वयताले? हांव अशें वयतालो म्हापसा सायडीक। म्हापसा सायडीक आनी वयतालो खंय? घरा वयतालो म्हाज्या घरा कडेन वयताले आनी पाडो मदीं आसलो? पाडी म्हणना पाडो सायडीकूच आसलो। ओके मागीर पाडो तो सडनली म्हाजी हे रोडार आसलो असो म्हणजे हे लायनीचे का तो पाडो मदीं येयलो रस्त्यार मदीं येयलो। रस्त्यार मदीं येयलो आनी कितें गाडयेचें डॅमेज जाला? डॅमेज जालो गाडी ती पळय गाडी। ओके कितें सांग सोदता जेन्ना आमी पळयता की अशे बेवारसी पाडे गायी जे आसा पळय त्यो रस्त्यार भोंवतात पळय हय आतां ते कितें सांगपाचें तेंकां तें कोण जाणा हय ते गव्हर्मेंटान बाकी कितें करूंक जाय न्हू कोणेंय करूंक जाय न्हू कोणें ओनर आसतलो तेका ओनरान सोडलें न्हू सो ओनर सोडून घालता हय ओनर सोडून घालता। तो वयतालो इकडल्यान शिवोलच्यान तो म्हापसा वचपाक ओके ह्या थिंगासर आहलो त्या रोडाक आनी धिरी जाली पळय पाड्यांची तो पाडो घेवन ते गाडयेक आपटलो। ते कितें गव्हर्मेंटान कितें उपाय करून तांकां गोशाळान व्हरपाचें गोरवांक त्या म्हटल्यार जे आतां हे सोडले वयतात पळय हय तेचेर आतां तूं कितें सांगूंक सोदता? आतां आमी पळयता कितल्योश्योच गायी रस्त्यारूच भोंवता हय मात त्यो सोडटात पळय तांकां परतून व्हरोंक जाय। मात ह्यो गायो रस्त्यारूच आसता हिंगासर रस्त्यारूच आसता त्यो। अच्छा आतां गव्हर्मेंटान कितें एक्शन घेवंक जाय गोरवाकारांनी तेंच्या वांगडा भोंवपाक जाय आनी पळोवपाक जाय आपली गोरवां खंय पावता कितें कोणाक डॅमेज करता कोणाची पोरसां मोडटा कितें खाता हें पळोवपाचें काय ते फक्त दूदच काडपाक आनी विकपाक आसता। तेंच्यांनी मातूय तेंची कुयदाद करप ना। झपकन रानांसून रस्त्यार येता कोण स्कुटरीन वयतात तो आवडो एक्सिडेंट जावन मरता तेची डॅमेज कोण धरता तो मेलो गेलो गोरवां कोणाची ती खबर ना। जेन्ना गोरवां धरतकच आपले म्हणून सोडपाक येता तेन्ना तांकां कळटा हें गोरवां आपले म्हणून आनी जे एक्सिडेंट जाले नुकसाण लोकांक केलें हेचेर कोण येना आमचें न्हू तें म्हणटा सारकें। हेचेर कोणी तरी सरकारान कितें तरी लक्ष घालून तेंचें कितें करपाचें। गोरवां सत्यानाश करून उडयता। पंचायती कडेन कितें एक्शन जावपाची गरज आहा? पंचायतीन पासून हें पळोवपाक जाय व्हेरी इम्पॉर्टंट पंचायतीन लक्ष घालून हे हो प्रश्न सोडूंक जावो अथवा त्या गोरवाकारांक कितें तरी पनिशमेंट करपाक जाय। कारण कितें गोरवां ही मनजात आमकांय कळटा तांकां खंय वचूंक जाय केन्ना भायर सरूंक जाय तें कळना तेन्ना मालकान तरी मातसो पाठिंबा दिवचो। मालकान हो तेंच्या वांगडा रावपूच जावो। ते गोरवाच्या वांगडा कोण ना गोरवां बेश्ट्या सरळ पंचायतीक ऑर्डर दिवपाची पंचायतीन व्हरून बांदून दवरपाचें असो न्ही तशीच म्हणून नाजाल्यार सुदारचें ना ते। आतां एक्सिडेंट जाला तेजें कोण लुकसाण भरपाई दितलो? ताका त्रास जाले कोण करतलो हें डॅमेज? गाडयेक एक्सिडेंट जालो तो पळोवन हांव रावलो पळोवंक गेल्यार पळोवन येयलें की येतो एक्सिडेंट पाड्यार मारून गाडी आख्खी डॅमेज जालेली आहा। सो हांव मागतलो आसलो ज्यो आमच्या पाड्यांचे आनी गायींचे ओनर आहा तेंचे लागीं की तेंचे मातश्यो गोरवां बांदून दवरची कित्याक तेंची सगळीं सोडलेलीं आहात आनी सगळ्याक एक्सिडंट म्हणनाकाय तूं लोकांच्या शेतांक पडलेलीं आहात आनी आख्खी दोंगरभर गोरवां भरलेलीं। पंचायती तर्फे हे कितें एक्शन जावंक शकता ओनरांचेर? कित्याक आमी पळयता सगळे कडेन सद्याक बेवारशी गायी रस्त्यार सोडलेली आसा शेतां पिड्यार करतात। एक्शन घेवपाक आमकां कांय ना आदले फारां आमी एक्शन घेतलेलें आमी थोड्यो गोशालान गायी धाडल्यो मागीर ओनरूच आमच्या दारार येतात अरे आमचे गायी सोडा कर। पण आतां जो एक्सिडंट जालो हेजे तुमी परत कितें कारवाई करतले? आतां उलयता न्हू हांव सरपंचाशी वचून उलोवन सांगता सरपंचाक बाबा हें जालां म्हणून आनी सेक्रेटरीक सांग मागीर कितें तें आमी डिसिजन घेता। आवाज बरो येयलो असो हालो गाडी खंय हांगर बसली हांगर पडली
तुम्ही कितें स्पिडीन बीन कितें आहले चढाव अचानकूच मदीं येयली सायडीकूच आनी तो समतो धपको तुमच्या गाडयेक बसलो हय